नमस्कार, हांव ॲडव्होकेट शैलेश गांव, सोशल वर्कर आणि समस्त गावस कुटुंबिया कडल्यान गोंयच्या सगळ्या क्रिस्तांव बांधवांक इश्टराच्यो उनुनीत परबे दिता. तशीच एक हांव मॅसेज तुमकां दिवंक सोदतां. जेन्ना जेजू देवाचो चेडो जेन्ना जेजूक खुर्सार मारताले तेन्ना तेणी त्या लोकांक म्हणजे तेज्या वांगडा जे लोक आशिल्ले खुर्सार मारतना जे लोक तेज्या वांगडा आशिल्ले वयताना त्या लोकांक तेणी मॅसेज दिल्ली की तुमी रडनाकात म्हणून. तुमी रडनाकात म्हणून आपल्या खातीर. तुमी तुमच्या फ्युचराचो विचार करा, तुमच्या फुडाराचो विचार करा. देवान तेन्ना सांगलेलें, जायतीं वर्सां जालीं. आयज सुद्दां आमी फ्युचराचो विचार करिना. आयज इस्टरा दिसा देव नवें जीवन घेवन परत आयलो. मोग शिकोडपाक, सगळ्या लोकांक सांबाळपाक. पण आमी देवाचो मोग केन्नाच समजोंक शकले ना. ह्या वर्सा हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागतां, आमी सगळे एकठांय रावन, एकवटेन रावन आमच्या गोंयाकारां खातीर, आमच्या गोंया खातीर आनी आमच्या भुरग्यां खातीर वावुरया. देव बरें करूं.